एके वटेन काय वाठारान उदका खातीर मारामारी चल्ल्या जाल्यार दुसऱ्या वटेन दिवचले उदकाची व्हडा प्रमाणात नाशाडी चल्ल्या। काम चालू आशिल्ल्या बायपास रस्त्या कुशीक नायकनगर बोड्डे वाठारान उदकाची व्हडली पायपलायन फुटून तातूंतल्यान घसघसून उदक भायर व्हांवून वता। ही पायपलायन फुटल्यान 15 परस चड दीस जाल्ल्यान अशी माहिती मेळ्ळ्या। ही पायपलायन दुरुस्ती करपाक अजून कोणेच लक्ष दिवंक नात। ताका लागून कांय जागृत लोक अजाप उक्तायतात। बायपास मदीं येवप व्हाळाचेर मिनी पुलाचे काम चालू आसा। थंयच हे पायपलायनीच्या जॉयंटांतल्यान उदक घसघसून व्हांवता। सध्या मात हे पायपलायनींतल्यान उदकाची नाशाडी चल्ल्या। नमस्कार, गोमंतक टीव्ही खातीर हांव तुकाराम सावंत। हांव सध्या नायकनगर बोड्डे वाठारांत आसा। ह्या वाठारांतल्यान राज्य महामार्गा खाला बायपासाचें काम चालू आसा। ह्या बायपासाच्या मदीं एक ल्हानसो व्हाळ येता आनी ह्या व्हाळाचेर सध्या पुलाचें बांदकाम चालू आसा। ह्या पुलाक तिकूनच एक व्हडली उदकाची पायपलायन गेल्ली आसा। सध्या ही पायपलायन फुटून हे पायपलायनींतल्यान घसा करून उदक व्हांवून ताची नाशाडी जायत आसा। मेळिल्ले खबरे प्रमाण फाटल्या 15 दिसांच्यान उदकाची ही नाशाडी चालू आसा। पूण हे पायपलायन दुरुस्त करपाक अजून मेरेन कोणाचेच लक्ष वचना। ताका लागून लोक अजाप उक्तायतात। तुम्ही पळोवंक शकतात हे पायपलायनींतल्यान कशें घसघसून उदक व्हांवून ताची नाशाडी जाता ती।